म्हज्या मोगाच्या भारताच्या नागरिकांनो, वोट आमचे हक्क आमच्या संविधानान आमकां दिल्लें. वोट आमची जबाबदारी संविधान राखचें, आमचो गांव आनी देश राखून व्हरचें. वोट आमची सकत, इट इज आवर पावर. आतां मात्र दाखोवंक जाता. आतां चुकल्यार मुखल्या 5 वर्सांनी जबाबदारेंत आमी चुकता. फाटल्या दिसांनी एक फोटो इलेक्ट्रॉनिक माध्यमांत प्रसार जाल्ली, व्हायरल जाल्ली, तुमी पळोवन आसोंक पुरो. खंयच्याय एका पंचायताच्या व्हडल्या उदकाच्या टँकी वयर एक कात्तें वयर टँकीच्या वयर वचून रावलां. एका कुशीन साबार जण सकयल रावून वयर पळोवन विचारते आसात, कात्तें कशें वयर चडलें. पूण टँकीच्या आनी एका कुशीन एकलोच तो रावला आनी तो विचारता, ह्या कात्त्याक वयर कोणें चडयलें. ह्या वेळार हें एक सखालीक पूण म्हाका दिसता. आमच्या कुटुंबांत काजार काडटना आमी आमच्या भुरग्याक कोणायकी दिना. बदलाक आमी कोणाक आमी सैरीक पळयता, त्या व्यक्तीचो गांव, काम, बूद, शिकाप, कुटाम आनी हेर जायत्यो संगती पळोवन आमी एक सैरीक उलयता, ह्या सैरीक आमी हाडटा. ह्या दिसांनी हर एकलोय मुखेली हात जोडून आमचे कडच्यान येता आनी आमी तांकां हात हालयता. पूण एक फावटी वोट जालो जाल्यार आमी हात जोडून वचचें आनी तांणी हात हालोवचें जाता मस्तपटी. वोट घालचें एक काम जबाबदारी जाल्यार तो वोट जबाबदारेन घालचें आनी एक काम आमकां आसा. दोनी सांगाता वेता, देखून हक्क आनी आमची जबाबदारी दोनी सांगाता आसात. ह्या दिसांनी जायते मुखेली तेणे रोड शो म्हणटा आमी ते मार्गान आसात. जर तर आमी आमची जबाबदारी सारकी पाळिना, मुखलीं 5 वर्सां आमी मार्गार जावंक पुरो. देखून हर एकल्याकी एक जबाबदारी आसा, वोट घालचें. आमचें संविधान आमकां स्पश्ट सांगता की इट डिक्लेअर्स इंडिया एज सॉवरीन म्हळ्यार सार्वभौम, सोशलिस्ट म्हळ्यार समाजवादी, सेक्युलर म्हळ्यार जात्यातीत, डेमोक्रेटीक प्रजासत्तात्मक आनी रिपब्लीक गणराज्य. एंड इट्स कमिटेड टू जस्टीस, इक्वालिटी आनी लिबर्टी म्हणटात. ह्यो 3 संगती आसात. न्याय आनी नीत, समाज संपोवन आनी स्वातंत्र्य. सकट लोकांचें स्वातंत्र्य पळोवचें, सांबाळचें हें आमकां संविधानान आमकां दिल्लें हक्क आनी संविधानाच्या सुरवेर ह्यो संगती बरोवन दवरल्यात. आतां आमकां बदलावान हाडूंक एक अवकाश आसा. खंयचीय ती पार्ट जावं दी, एक बदलावान हाडूंक आतां आमकां अवकाश आसा. जर तर आतां आमी चुकल्या जाल्यार आनी 5 वर्सां आमी राखाचे, तवळ कितें म्हणलें आमकां कळीत ना. आमचे हक्क आमी वोट घालया, आमची जबाबदारी संविधान सांबाळून व्हरया. फाटल्या दिसांनी एका टॉकांत हांवें आयकलें, तरेपटी पयशां खातीर वोट दिल्ले आसात, विकले आसात. ते स्टॅटिस्टिक्स बारे करता बरीत. जर तर कोण एकल्याक 500 रुपये दिवन ताचो वोट मोलाक काण घेता जाल्यार ह्या 5 वर्सांनी 1825 दीस आसात. म्हणटाना एका दिसाक 20 आनी 7 पयशे दिल्ले बरी जालें. 27 पयशे मात्र मेळचे एका दिसाक. 500 रुपये 5 वर्सांक. जर तर 1000 रुपये दिला जाल्यार 50 आनी 4 पयशे मेळ्ळे बरें जालें दिसाक. आनी जर तर कांय कोणी एकलो 2000 रुपया तसो वोट विकता जाल्यार ताका एका दिसाक 1 रुपये 8 पयशे मेळ्ळे बरें जालें. तितलो सवाय न्ही, तितलो चीप आमचो वोट न्ही. आमची जबाबदारी आमकां आसा. देखून 20 आनी 6 तारीख शुक्रार दनपारां भितर आमी सगळ्यां वोट घालया. जोगत्या, मनशापणाच्या, अभिवृद्धी करच्या, न्याय नितीच्या आनी अल्पसंख्याकाची हक्कां उखोवन धरच्या व्यक्तीक वोट दिवया. सर्ब म्हज्या भावंडा लागीं ही म्हजी खालती विनंती. मोगाच्यानो, हे पडचें एलिसांव वर वोट म्हणटा आमी, हें आमचें चुनावण. वो आमचो देश आनी आमचो वोट. आमी जबाबदारेन हें आमचें काम करया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं. जय कर्नाटक, जय भारत.